आमचे कडेन न्ही जायते बायलांचे न्ही कंप्लेनी येतात आनी आतां आमकां न्ही एक कंप्लेंट पळय आसा ती आमकां वेगळ्या पद्दतीची कशी दिसल्या आनी हेका लागून न्ही 6 म्हयन्या पयलीं आमकां एक दोन बायलांनी कंप्लेंट केल्ली. एक सिनियर सिटीजन आहा, त्या सिनियर सिटीजनान घरा कडेन कामाक म्हणून आपयली आनी कामाक म्हणून आपयल्या उपरांत तिका तूं खंयची, तुज्या घरान कोण रावता, कशें आसा, तूं म्हाज्या घरान रावतली, कशी काम करतली, हे ते करून न्हू तिका कितें पिवपाक बिवपाक दिलें आनी तिका खबर ना कितें तेणें केलां बिलां जाल्यार. कित्याक ती कितें म्हणटा, तो जेन्ना आपल्या कडेन एक अर्दें वर उलयलो न्हू जाल्यार आपल्याक अशें दिसलें की तो विचारता तेंच उत्तर दिवपाचें. तो सांगता तशें बस, तो सांगता तशें उठ, तो सांगता तशें हांगा न्हीद थंय न्हीद. आपल्याक तें म्हणटा सुद्दूच येयली ना म्हणटा तो आपल्याक जसो जसो सांगतालो तशें तशें आपूण हें केलें म्हणून. आनी तेज्या उपरांत म्हणटा आपल्याक इतली भिरांत दिसली की कितें करचें म्हणून कांय कळना. मागीर ती न्हू म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत हांवें तिका कितें सांगलें, तुका समज तेजेर दुबाव आसा जाल्यार तूं एक कंप्लेंट दिवंक जाता. ना मॅडम, आपूण बऱ्या घराण्यांतली कंप्लेंट दिवन हांव कितें करूं, तेणें म्हाज्या वांगडा कितें केलां, ताका पाप तेणें केला जाय तें तेच्या तेका, म्हाका तूं आनी एक उपाय सांग, तूंच ताका कितें तरी हें कर म्हणून. हांवें कितें सांगलें, तुका तो फोन नंबर बी घेतला मुगो, तुका एकादर तो ब्लॅकमेल करीत, तुजे समज फोटो काडल्या जायत जावं तुज्या वांगडा कितें वायट केलां जायत. कितें आसता न्ही मनीस न्ही दोळ्यान दोळो घालून पळयत रावलो न्ही ताका इंग्लिशीन कितें तरी म्हणटा, पण ही शक्ती पळय आसा म्हणजे मेंदू आहा तेजेर कंट्रोल करप आनी तें कंट्रोल करून जाल्या उपरांत तो फुडलो मनीस आसा पळय तो आपल्याक जाय तसो वागप जाय. अशें म्हणजे चल उठ बस थंय कर हें कर तें कर अशें आसा तशें आसा अशें करून जेन्ना मेंदूचेर कंट्रोल करता पळय तेन्ना तेजेर न्हू कांयच हें आसना. आनी तो केन्ना तो भ्रम तुट्टा की बरो एक वरा भितर बी तो भ्रम तुट्टा आनी मागीर अशें दिसता कितें जालें जायत काय म्हाका कितें केलें काय तशें म्हणून. आनी मागीर पळयलें जाल्यार तें भलतेंच म्हणून ती बाय अशें करून दोन बायलांनी म्हाका आमी थंय गेलीं, आमी थंय पळयलें आनी आमी तुमकां खरें सांगता आमी जातींनी आमच्या सवेराच्या मेंबरान आनी हांवें वचून त्या मनशाचे मोबायल चॅक केले, तेजे कडेन कितें कितें आसलेलें. तिका विचारलें कंप्लेंट करपा जाय तर ती म्हणपा लागली ना म्हाका कंप्लेंट करपाची ना, म्हाका तेणें पळय कितें काडलेलें आसा तें सगळें मॅडम तुमी डिलीट करा आनीक म्हाका कांय नाका तेजे कडसून. कित्याक हांव एक बऱ्या घरांची, म्हाका काम जाय म्हणून आपूण भोंवताली म्हणपा लागली, विचारलें म्हणपा लागली आपल्याक काम मेळटलें काय म्हणून. कितें आसा न्ही आजकाल न्ही लोक भुरगीं बाळां बायल बी लंडनाक गेल्लीं आसता आनी तेंचो जाणटो मनीस जावं तेंची जाणटी बायलां हांगा गोंयान आसा आनी ती घरान एकटीच आसल्या कारणान पिसावल्ल्या भशेनूय थोडे लोक जाताय बी ना अशें म्हणून न्ही. कित्याक येदें घर म्हाजें भरलेलें आनी आज अचानक कोण ना, एकटें व्हडलीं घरां आसा आमच्या गोंयकारांची आनी ती व्हडलीं घरां खावंक उठलेल्या भशेन जाता तुमकां खबर आसा. आनी अशा वेळार मनीस हें असलें नाका जाल्यार कितें तरी करता आनी मागीर तिका होय दुबाव पडलो की तेज्या मोबायला वरसून तिणी आपल्या खंय तरी फ्रेंडांक बी आपले कधी तरी धाडलें काय कितें अशें तिका दुबाव मारलो. म्हणून आमी कितें केलें ताका सांगलें की तुज्या मोबायलार कितें कितें आसा तें सगळें डिलीट करून जाय तुवें, ना जाल्यार म्हणलें पुलीस कंप्लेंट जातली. पुलीस कंप्लेंट जाल्या उपरांत म्हणलें तुका धरून वतलो, तूं म्हणलें सिनियर सिटीजन म्हणून म्हटलें सुटपाचो ना. कित्याक आनी तेज्या कोणान त्या फ्रेंडांनी जर तेणें कोणें धाडलेलो एक दुसऱ्यांनी धाडलेलो अशे बुरशे बिरशे व्हिडियो बी जर पळयता जायत तांकांय बी तितलीच शिक्षा आसा. कालूच तुमकां खबर आसा जुइजान कितें सांगलां, 10 वर्साच्या चेडवाक रेप केल्लो कारणान ताका सजाय बी तितलीच म्हणून. तो सिनियर सिटीजन म्हणून तेजी सजा कमी जायना. म्हणून हांव त्या सिनियर सिटीजनवाल्याकूय सांगूंक सोदता की तूं आसा तो नाका जाली जर तुमी अशे ग्रूप आहा सिनियर सिटीजन थोडे न्हू अशे ग्रूप करून आसता आनी अशी एकटी दुकटी बायलां पळयलीं न्हू जाल्यार तांकां हें करतात कितें म्हणून तयार म्हणजे आपल्याक जाय तशें वापरूंक सोदतात. मागीर तेंचो मोबायल नंबर घेता, तुजे बुरशे हें आसा म्हणटा, ना जाल्यार ताका आपल्या फ्रेंडा भितरूच पळय रे ताका हांवें अशें केलें तशें केलें अशें म्हणून तेंचे मागीर ते व्हिडियो पळयतात, एक दुसऱ्या मदें लज करता. आनी आतां तुमकां खबर आसा एडीट कितेंय जाता. सादो फोटो काडून सुद्दां वाग म्हाका चावूंक येयल्ल्या भशेन सुद्दां दाखोवपाक आजकाल असले चल्लेले आसा. तुमी आमच्या इंस्टाचेर यूट्यूबाचेर पळयता लोक एडीट करून करून कितले कसले हें करता. म्हणून हांव लोकांक सावधान रावंक सोदतां आनी जे लोक असले नाटक करता बायलांक लागून तांकांय सांगूंक सोदता
की जर सापडले की तुमचे जितलो ग्रूप आसा जावं तुमचे लोक कितें एक दुसऱ्याक पळोवन ते बाजारान बी बसोन पळय करतात भानगडी तुमी पडटले फोंडान आनी मागीर तुमी कपलार हात मारून रावं नाका. म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट त्या सिनियर सिटीजनाक कितें रिक्वेस्ट की तुमी जर अशें कितें जर केलां जायत कोणा बायलां कडेन जावं कोणा चेडवां कडेन अशें जर कितें केलां जायत आनी ब्लॅकमेल करून जर तुमी कितें करता त्या वेळीच सावधान जाया. कित्याक आजकाल क्रायम पुलीस कोणाकूच सोडिना तांकां फक्त आधार कार्डाचो नंबर मेळ्ळ्या पुरो तुमचे सगळे बायोडाटा काडून हातीन दितले. तेन्ना हांव लोकांकूय सांगता असलें कितें जाता जायत आमचे कडेन 2 केसी आसलेले आमी व्हेरीफाय केल्या पण तरी सुद्दां आमकां खंयसून तरी असो दुबाव मारता खंय तरी भायर भितर तेणें धाडले का कितें ते फोटो जावं आनी कितें केलें का कितें असो म्हणून असल्या पिक्चराक लोकांनी वाव दिवचो न्हू जावं कोणें अशें कितें तरी बदनाम करपाकूय कितें केलां जाय पब्लिकान तेजेर वाव दिवप न्हू कशें अशें एकमेकांक बदनाम करपाक आजकाल खूब चल्लेलें आसा खूब म्हणजे हिसपा भायर सरलेले आसा. तेन्ना वेळीच सावधान जाया आपलो जीव वाटया. सिनियर सिटीजनूय हांव सांगूंक सोदता की तुमी असले बेश्टे आतां म्हातारपणान हे फालतूगिरी करनाका. घरा कडेन तुमचें कोण ना जाल्यार तुमची मनशां खंय आसा थंय वचून रावा बसा पिक्चरां बरे पिक्चरां घालतात ती पळया मनोरंजन करा. कॉमेडीचे आजकाल कितले बरे प्रोग्राम येता ते पळया टायमपास करा. दुखी जावपाची गरज ना. असले नाका जाल्ले लोकांच्या शरिराचेर खेळ करूं नाका आनी खेळ करता जाल्यार बेश्टे तुम खंय फोंडान पडटले हें तुमकां सांगपाक जायना. म्हणून आमचे रिक्वेस्ट आसा अशें कितें कंप्लेन आमचे कडेन 2 येयली म्हणून ते आमी व्हेरीफाय केलें. हांव गांवाचें नांव सांगिना ऑलरेडी हांवें सगळी तयारी केल्ली तेजी ताका बरो हें करतलें म्हणून पण म्हाका तरी दुबाव मारता. हांवें सांगलां PI कितें फुडें एक्शन कितें घेवपाचें तें म्हणून म्हजे सगळ्या लोकांक म्हाज्या भयणींक गोंयच्या सगळ्यांक हे रिक्वेस्ट आसा भावांक सुद्दां आमच्या की असले कितें व्हिडियो येता जाल्यार ते तुमच्या पर्यंत जर पावता जायत ते तुमी डिलीट करा. कित्याक असले पळोवन न्ही बेश्टो कोणाचोय तमाशो करूं नाका आनी कोणाच्या इज्जताशी खेळो नाका तुमी. आज तेका आसा फाल्यां तुमकां आसा म्हणून मागता तुमचे कडेन परत आनी परत असले व्हिडियो जर नाका जाल्ले तुमकां कोणी धाडटा जायत पळय रे तेजे अशें ते बाथरुमान न्हाताना पळयले रे हांवें ते पळय खाटीर पळय रे नागडे पडला रे असले बिसले पळय अशें करून जर तुमी दाखयता आनी ते पळयता जायत ते डिलीट करा तुमी आनी तुमच्या हेच्या पासून. कित्याक सायबर क्रायमान आतां इतले बरे हे सोदून काडटा तेन्ना तुमी त्या हेज्या पासून सावधान जाया. कोर्टा पासून तुमी तुमची सुटका करून घेया. ऑलरेडी आमच्या कोर्टांनी बरे निर्णय लागतात. जाणटो म्हणून तेजी सजा कमी जायना आनी भुरगो म्हणून तेजी सजा वाडना. जितले जावंक जाय तितले जाता. म्हणून परत एकदा तुमचे कडेन मागता की ह्या असल्या हेच्या पासून सावधान राहा. त्या मनशाच्या मेंदूचेर ताबो दवरप आनी दोळ्यान दोळो पळोवन तेजो मेंदू आपल्या कडेन कंट्रोल करप आनी आपल्याक जाय तसो वापरून घेवप अशें आमी पिक्चरांनी पळयताले. पण आतां न्ही आमकां 1-2-3 केसी अश्यो आढळून आयल्या की सिनियर सिटीजन आपल्याक कोण मेळना अशा रितीनी करतात आनी एक दुसऱ्याक मागीर ते व्हिडियो शेअर करतात आनी दाखयतात. ते जाणटेच बसता अशें म्हणून आमकां कळयल्या. प्लीज सावधान जायात आनी आपलें रक्षण करात अशें आमचें तुमचे कडेन मागणी. मेंदूचेर एकदां कंट्रोल जालो की तो फुडो मनीस आपल्याक सांगता तशें वापरलें जाता. अशें आमी पिक्चरान सदांच पळयताले पण आमकां रियल सुद्दां पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणून मागता तुमचे कडेन बी केअरफूल.